नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थोड्याच काळा पयलीं इंडोनेशियांतल्या जकार्ता शारांत पावले. तांणी आपली 3 राष्ट्रांची भारत पॅसिफीक भोंवडी सुरू केली. जकार्ता विमानतळार इंडोनेशियन अध्यक्ष प्रबोवो सुबियांतो हांणी तांकां येवकार दिलो. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री इंडोनेशियाच्या अध्यक्षाकडेन द्विपक्षीय चर्चा करतले आनी दोनूय देशांच्या भागीदारीत जाल्ले प्रगतीचो नियाळ घेतले. जकार्ता हांगा प्रधानमंत्री भारतीय प्रवासी लोकांच्या व्हड मेळाव्याक संबोधीत करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 8 ते 10 तारीख मेरेन ऑस्ट्रेलियेक जाल्यार 10 ते 11 जुलय मेरेन न्यूझीलंडाक भेट दितले. सुदारणा, डिजिटायझेशन आनी वेवसायीक वेवस्थापन हांचे वरवीं सहकार चळवळ विस्ताराच्या नव्या पांवड्यार प्रवेश करता अशें सहकार मंत्री अमित शाह हांणी आयज सांगलें. सहकार मंत्रालयाच्या 5व्या बुन्याद सुवाळ्यांत ते उलयताले. दरेका वाठारांतल्या बरी कामगिरी करपी 5 सहकारी संस्थांक मान्यताय दिवपा खातीर क्रमवारी आराखडो जाहीर केला. राज्यांनी आपणायल्ल्या मॉडेल उपनियमां वरवीं प्राथमीक कृशी पतसंस्थांची कार्यावळ विस्तारीत करून तांकां घटमूट करपाचे यत्न चालू आसात अशें अमित शाह हांणी म्हणलां. सहकारिता मंत्रालय के इनिशिएटिव से कुल 9 राष्ट्रीय स्तर पर काम करने वाली सहकारी समिति बनाकर देश से लेकर ग्राम तक ये 9 क्षेत्रों में सहकारिता मंत्रालय को एक माला में पिरोने का काम हमने किया है. प्राथमीक सहकारी संस्था सावन उंचेल्या संस्था मेरेन वेवसायीक वेवस्थापन टप्प्याटप्प्यान लागू करप हे सरकाराचे ध्येय आसा अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी आयज नॅशनल हायवे लॉजिस्टीक मॅनेजमेंट लिमिटेडाचे बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. देशभरांत विकसीत जावपी मल्टी मॉडेल लॉजिस्टीक पार्क, रोपवे, इंटरमॉडल स्टेशनां आनी वे सायड सुविधांच्या प्रकल्पाच्या प्रगतीचें तांणी मुल्यांकन केलें. हे बसकेंत मंत्रिमंडळान फुडाराक तयार जावपी येरादारी पर्यावरण यंत्रणा तयार करपाक ह्या परिवर्तनकारी उपक्रमाचे रणनितीच्या म्हत्वाचेर भर दिलो. तांणी प्रकल्प अंमलबजावणीचेर परिणाम करपी मुखेल आव्हानांचें मुल्यांकन करून बेगोबेग अडचणी सोडोवपे विशीं आनी प्रकल्पांची अंमलबजावणी बेगीन करपा विशीं सगळ्या संबंदीत भागधारकांक निर्देश दिल्यात. ह्या वर्सा भगवान जगन्नाथाच्या रथयात्रे खातीर 300 परस चड खाशेल्यो गाडयो चलयतले अशें रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. नेमान चलपी 800 परस चड रेल्वे गाडयां मदीं ह्यो अतिरिक्त गाडयो चलतल्यो. पुरी रेल्वे स्टेशनाचेर 30,000 प्रवाशांक रावपाक तात्पुरती वेवस्था करतले अशें तांणी म्हणलां. We will be operating 300 plus special trains during the Rath Yatra of Mahaprabhu Jagannath Ji, and during Onam festival we will be running about more than 100 special trains. This is a big effort from railways, effort from the central government, effort from Prime Minister Shri Narendra Modi Ji to make sure that our citizens get affordable and safe services. We will continue to work in that direction. ह्या वर्सा ओणम उत्सवा वेळार 100कून चड खाशेल्यो रेल्वे गाडयो चलतल्यो अशी माहिती अश्विनी वैष्णव हांणी पत्रकार परिशदेंत उलयतना दिली. रशियेन आयज सकाळीं युक्रेनांत राजधानी कीवचेर बॅलिस्टीक क्षेपणास्त्र हल्लो केल्ल्यान 10 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 46 जाण जखमी जाल्यात. तुर्कस्तानांत जावपी नाटोच्या म्हत्वाच्या शिखर सभेच्या एक दीस आदीं ही गजाल घडली, जातूंत अमेरिकेचे अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हाजीर रावपाचे आसात. ह्या हल्ल्यांत रशियेन बॅलिस्टीक तशेंच क्रूज क्षेपणास्त्रां आनी ड्रोन वापरिल्ल्याचें युक्रेनाच्या वायुसेनेन सांगलां. खेळ मेक्सिको शारांतल्या एस्टेका स्टेडियमार आयज मेक्सिकोचेर 3-8-2 असो जैत मेळोवन इंग्लंडान फिफा विश्वचषक क्वार्टर फायनलींत प्रवेश केलो. दुसरे सर्तींत ब्राझीलाचो खेळगडो नेमार हांणी काल रातीं फिफा विश्वचषकाच्या 16व्या फेरयेंत नॉर्वे आड हारल्या उपरांत अंतरराष्ट्रीय फुटबॉलांतल्यान निवृत्ती जाहीर केल्या. हवामान भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत उदेंत राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, केरळ, माहे, मध्य प्रदेश आनी उत्तराखंडांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. मजगतीं आसाम आनी मेघालयाचेर आयज एकसुरे सुवातेर उश्ण आनी दमट हवामान पातळपाची शक्यताय आसा.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.